गोय राज्यांत खेळा मळार एक नवो इतिहास रचलो। भारताची पहिली बीच स्प्रिंट नॅशनल रोविंग आणि स्कलिंग स्पर्धा दोनापावला हांगसर वांयगिणी दर्यादेगेर घडोवन हाडली। 19 राज्यां आणि संरक्षण दळांनी हातूंत वांटो घेतलो। स्पर्धेच्या निमण्या दिसा भारतीय नौदळान चॅम्पियनशीप ट्रॉफी जिखली। ह्या यशस्वी आयोजनाक लागून गोंयांत दर्यादेगेवेल्या खेळा खातीर एक मुखेल राष्ट्रीय केंद्र ठसो उमटयला। गोय राज्यांत खेळा मळार एक नवो इतिहास रचलो। भारताची पहिली बीच स्प्रिंट नॅशनल रोविंग आणि स्कलिंग स्पर्धा दोनापावला वांयगिणी दर्यादेगेर घडोवन हाडली। ही स्पर्धा भारतातल्या ऑलिंपिक मान्यताय प्राप्त आशिल्ल्या बीच स्प्रिंट कोस्टल रोविंग फॉर्मेटात आयोजित जावपी पहिली राष्ट्रीय पातळेवयली स्पर्धा आशिल्ली। ही स्पर्धा रोविंग फेडरेशन ऑफ इंडिया खाला आयोजित केल्ली। रोविंग आणि स्कलिंग असोसिएशन दी गोवा, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आणि डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स गोवा सरकार हांच्या जोड पालवान ती घडोवन हाडिल्ली। या स्पर्धेक स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडियाचे समर्थन लाभले। तसेच गोवा पर्यटन विकास महामंडळ आणि माहिती आणि जनसंपर्क विभाग गोवा सरकार हाचोय हातभार लागलो। 19 राज्यातले पंगड आणि संरक्षण दळांनी हातूंत वांटो घेतलो। 26 फेब्रुवारी चल्ल्या उक्तावण सुवाळ्याक खेळा आणि युवा व्यवहार संचालनालयाचे संचालक अजय गावडे हजर आशिल्ले। खेळा मंत्री रमेश तवडकार आणि स्पर्धेच्या संघटनात्मक दर्जाची आणि उंचेल्या पावण्याची तोखणाय केली। स्पर्धेच्या निमण्या दिसा भारतीय नौदळान चॅम्पियनशिप ट्रॉफी जिखली। बायलांच्या विभागात महाराष्ट्राक पद्मभूषण मनोहर पर्रीकार रोलिंग ट्रॉफी फावो जाली। 28 तारखेक जाल्ल्या समारोप सुवाळ्याक भारतीय ऑलिंपिक संघटनेचे कार्यकारी मंडळ सदस्य अमिताभ शर्मा मुखेल सोयरे म्हणून उपस्थित आशिल्ले। या यशस्वी स्पर्धेच्या माध्यमांतल्यान गोय दर्यादेगेवेल्या खेळा खातीर एक मुखेल केंद्र म्हूण थारपाक लागला। गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश परब आमोणकर।